हॅलो फूडी, तुमचं स्वागत करता आम्ही फूडी चॅनलान आणि तुमकां सांगूंक सोदता ह्या चॅनलान फूड ब्लॉग फूड एक्सप्लोर आम्ही सगळे करतले. सो स्टे ट्यून. आणि हांव तुमचो होस्ट दत्तराज आणि बाब आशिष. सो आज तुम्ही थंबनेल पयलाच आसतलो. आज आम्ही हॅपी पाणीपुरी इटिंग चॅलेंज करपाचे. सो हितून 3 राउंड आसतले. लायक पयलो राउंड, दुसरो राउंड, तिसरो राउंड. पयल्या राउंडान आमी दोगांय कडेन 10 पुरयो आसतल्यो आनी उदक आसतलें पाणीपुरीचें. सो टायमरूय आसतलो. सो आमी ट्राय करतले कोण बेगितल्या बेगीन खातो तो पळोवया. आनी हो राउंड तो जिखता कोण लूजर, हांव काय तो. मागीर सेकंड राउंड तुमी पळयत राव, तुमकां कळत रावता. सो स्टे ट्यून. अभी मजा आएगा ना. सो तुम्ही आता पयलाच आसतले हांगा 10 पुरयो प्लेस जाल्यो आनी हें उदक. सो पयलो राउंड आहा तो स्टार्ट करतलो आशीष. सो इन 3, 2, 1 गो. हाँ बिगिन कर. हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा. 11 सेकंड. आणि वो लास्ट सो तुम्ही पहिला 1 मिनिट 31 सेकंड. सो आता तुम्ही पहिले आणि 1 मिनिट 31 सेकंदात चुकले. आता आमचा बाप दत्तराज स्टार्ट करतलो. सो इन 3, 2, 1 गो. कट कर देना प्लीज. जिंकतलो शिशाक. सो हो जाला राउंड 1 ज्याचो विनर जालो बाप दत्तराज. सो आता सेकंड राउंड जातलो. तुम्ही पहिला तुमकां दिसता आसतलें हांगा 5 पुरयो त्याच्या प्लेटीना प्लस उदक. पण ह्या राउंडान एक ट्विस्ट आहा. अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकल. लायक तो ट्विस्ट म्हटल्यार आमी पुरयो हातून डीप करतले, हांगा दवरतले, प्लेस करतले. पण हात यूज करचे ना. डायरेक्ट आमी तोंडान तो पुरी आमी खावप. आणि हितून कोण पयलीं सोंपयता तो जिखतलो. स्टार्ट करता इन 3, 2, 1 गो. सो आता तुम्ही पहिला सेकंड राउंड विनर बाप आशिष झाला.
पण अजून गेम सोपवक ना. तिसरो राउंड ते रुको जरा सबर करो. सो तिसऱ्या राउंडान तुमकां हांगा पुरयो दिसची ना. तिसरो राउंड वॉटर चॅलेंज आहा. पाणीपुरीचे उदक पिवन दाखोवप आनी हो स्ट्रॉ आहा हितून हो प्लेस करप, तोंडाक घालप, जितल्या बेगीन कोण सोंपयता तो विनर, त्या राउंडाचो विनर जातलो, त्या राउंडाचो विनर. ओके. सो थर्ड राउंड सुरू जाता. 3, 2, 1 गो. ना बोलला बोलला. कौन है ये लोग? कहां से आते हैं ये? राउंड जालो, जो टाय जालो. काय झालं तुझ्या की बाबांनी चिटिंग केला. चीटिंग करता है तू. चीटिंग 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 करता. काय सांगलेले सारखे सोपोवपाचे, पण आसूं कन्क्लुजन असो आहा की हांव एकला तो एकला आनी तो हाफ हाफ. सो पनिशमेंट आहा की दोगांयकूय गावतलो. बट एक पुरी म्हाका घातली, 2 पुरी तेका, अर्दी हाफ पुरी आहा भितर मिरची पावडर आहा. No, God, please, no! सो तो डायरेक्ट खावप आनी उदक दिला फॉर सपोर्ट. सो स्टार्ट. पनिशमेंट विथआउट हाँ भाई. कैसी लगी आगे स्वाद. Wait a minute! Who are you? सो हो तुम्ही चॅलेंज पहिला आसतलो आणि एन्जॉय सुद्धा केला आसतलो. and thanks for watching this video. आम्ही फुडी, तुम्ही फुडी. खायत राहात, पळयत राहात, लाईक, सबस्क्राईब and share. Bye bye.